प्रितीच्या बहिणी भावांनो, क्वरेजमाच्या दिसांनी 5व्या आयतारा इयर ए आम्ही लाझरसाची काणी आयकता. लाझरस, मार्था आणि मारिया तांचो खास इश्ट जेजू. लाझरस मोगता आणि जेजू ताका जीवन करता. पूण जेजू ताका नवें जिवीत दिवचे आदीं थोड्यो वस्तू घडटात. व्हेरी स्ट्रेंज. जेजूचो स्वभाव, जेजू पळय कितें करता ते आमच्या मनशाचे पळय लॉजीक पळय आसा ते आमकां सजमना. सम स्ट्रेंज बिहेवियर ऑफ जीसस रिगार्डिंग द सिकनेस, डेथ एंड रेझरेक्शन ऑफ हिज फ्रेंड लाझरस. प्लस ह्या व्हिडिओन आमी पळोवया 3 चड वियर्ड, स्ट्रेंज म्हणजे आत्वेंच कशे जेजूची एक्शनां ह्या काणयेन, ह्या मिलाग्रीन आमी पळोवया. तर पयल्या सुवातेर पयली वस्त म्हणटा ती, आतां आमच्या चालत्या जिवितान जोरी तर कोणी दुयेंत जालो आनी गंभीर दुयेंत जालो जाल्यार, व्हेरी सिरियस केस, आमी रोखडोच फोन करता आनी गोंयच्यांक आपयता. जावं फॅमिलीच्या मनशांक, जावं काजनांक, सोयऱ्यांदारांक आमी आपयता, कळयता आनी आदाराक पाव म्हणून मागता. नो, तशेंच केलें मार्थान आनी मारियान. मार्थान मेसेज धाडली, सायबा तुजो फ्रेंड लाझरस, म्हजो भाव दुयेंत पडला, बेगीन यो. आतां मेसेज कित्याक धाडली? नोयच मॉरल सपोर्ट दिवपाक, सांगात दिवपाक, पूण ती जाणा आसली जेजूक पदवी आसा मिलाग्री घडोवंक, पेकोवणी दिवंक. जेजून ऑलरेडी जायत्यो मिलाग्री केलेल्यो आसा आनी ताका खबर आसा. आनी तितलेंच न्हय, ताका घडये खबर आसली दुसऱ्यो 2 मिलाग्री जेजून केलेल्यो. एक 12 वर्सांची चेडूं, डॉटर ऑफ जायरस, ऑफिशियल पळय जायरस आहा, ते एके भाशेन मेलेले. जेजून ताका नवें जिवीत दिलें, पुनर्जीवन केलें. आनी तेच भाशेन द विडो ऑफ नाईन, ताचो चेडो मेलोलो आनी जेजून ताका नवें जिवीत दिलें. पूण ह्यो काणयो तांकां खबर आसल्यो आनी ती जाणान जेजूची पदवी. म्हणूच जाणा जावन ताणें रिक्वेस्ट धाडलो, जेजू यो, आपल्या भावाक साल्वार कोर, ना तूं येना जाल्यार तो मरतलो. म्हणून SOS धाडलें ताका. जेजू येवंक ना. व्हेरी स्ट्रेंज. जीसस पर्पसली डिलेड. जेजू कित्याक येवंक ना? जेजूक तांचें दुख सजमोंक ना, तांचे एंजायटी, तांचे हुस्के, तांचे टेन्शन जेजूक सजमोंक ना. जेजू लेट कित्याक येयलो? कसलें कारण जाय? सो दिस इज द फर्स्ट व्हेरी स्ट्रेंज बिहेवियर ऑन द पार्ट ऑफ जीसस. कोण बाबा दुयेंत आसा, कोण उलो करता आनी जेजू येयना, टायमार येयना, लेट पावलो. भाव ऑलरेडी मरोन गेलो, लेट पावलो. तें जालें 4 दिसांनी. पण जेजून 4 दीस कित्याक घेतले? सो वॉट डू वी लर्न फ्रॉम द फर्स्ट weirdness or strange behavior of Jesus? What do we learn? आमी इतलें शिंगता. पयलें म्हणटा तें, आमचें घडयेल आमचो टायम आनी जेजूचें घडयेल जेजूचो टायम सेम न्हू. आमचो कॅलेंडर आनी जेजूचो कॅलेंडर सेम न्हू. He works according to his time, we work according to our time. जोरी तर जेजू लेट येयलो जाल्यार he is still on time. He is still on time. म्हणून हें पयलें मनान दवरचें. जेजूचेर बाबत दवरचो. चोडी हुस्को टेन्शन काडचें न्हू. मागणें करुया, रिक्वेस्ट धाडुया, इंटरसेशन करुया, सगळें करुया. मागीर तें जेजूच्या हातान दवरलेलें आसा, तो जाणा. ही पयली वस्त. Even though he was late, he was on time. आता दुसरी वस्त म्हणटा ती, जेजू रडलो. You know, the shortest sentence in the whole Bible, 2 उतरां, जेजू रडलो. Jesus wept. देव तो रडपाची कसली गरज? Why did Jesus cry? आता जेजू जाणा लाझरस, तो जेजू देव म्हणटा तो जाणा लाझरस दुयेंत आसा, लाझरस मेलो, तो जाणा. Why to cry when you know? आनी जेजू तर येतलो आनी ताका नवें जिवीत दितलो, पुनर्जीवन जिवीत दितलो जाल्यार रडपाची कसली गरज? पण जेजू कित्याक रडलो? म्हाका दिसता जेजू रडलो पयल्या सुवातेर मार्थाची दुखां पळोवन.
आनी मागीर मारियाय तांकां जॉयंट जाता. म्हणून आपल्या इश्टाच्यो भयणी रडटात त्यो पळोवन जेजूकय रडोंक येयलें. आमकांय तशेंच जाता न्हू. आमकांय भोव करून पाद्री आमी जेन्ना मरण हाडूंक वयता घरांनी ओ मरण करता इगोजांनी, आमकां ब्लड रिलेशनशीप कांय ना. ते आमची इश्ट मित्रां न्हू. आमचो कायदो, आमची ड्युटी एक पाद्री कसो मेलेल्यांक मातयेक लावपाक ते कोत्ता आसतना सगळो लोक रडटा आसतना आमकांय रडोंक येता. ते भाशेन जेजू फुल्ली ह्युमन, ताका रडोंक आयलें तांचे दूख पळोवन. आनी बायबल वाचीत जाल्यार आनी 2 जाग्यांचेर जेजू रडलेलो आसा. एक म्हणटा तें बिफोर पाम संडे जेरुसलेम येता आसतना जेरुसलेमाचेर नदर मारता आनी जेजू रडटा. दुसरें म्हणटा तें गेत्सेमनी, थिंगासर आपल्या शिसा लागीं मागणें करता आसतना थिंगासर रडटा. So 3 places we see God crying. म्हणून जेजू रडटा म्हणून आमकां कसले लिसांव मेवता. What can we learn from the tears of Jesus? अशें की आमकां प्रॉब्लम जाले, डिफिकल्टीज जाल्यो, दुयेंत आयलें, कोण मेलो, कोणले फायनान्शियल प्रॉब्लम जाले, कितेंय टेन्शन जालें, आमी मागणें करता आनी जायते फावटी मागणें करता आनी देव आयकना. अशें आमकां जाता न्हू. We pray and pray and pray, but God seems to be silent. आमी रडटा, दिमी घालता, मागणें करता, कितें करता, कितले फावटी रडटा, तरी God is silent. पण आमच्या भितर एक अनकम्फर्टेबल फिलींग जाता आनी आमी म्हणटा, सायबा तूं आसलो जाल्यार म्हजो पूत साल्वार जातालो, म्हजी धूव साल्वार जाताली. सायबा तूं आसलो जाल्यार हें दुयेंस म्हाका जावचें नासलें. सायबा तूं आसलो जाल्यार अशें जावचें नासलें. द सेम थिंग वॉट एवर मार्था सेड, जी उतरां मार्था जेजू लागीं उलयली, तींच उतरां आमी वापरता आमच्याय जिवितांत. म्हणून जेजू मार्था कितलें सांगूंक सोदता. जेजू म्हणटा, मार्था म्हाका दाखय खंयचो ताका पुरला, हांव ताका नवें जिवीत दिता, हांव तो जेजू, भियो नाका. मार्था म्हणटा, ना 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 ना, 4 दीस जाले, तेजी कूड आतां कुसतेली, वास मारतलो, नाका नाका नाका. आनी जेजू म्हणटा, भिये नाका. This is one of my favorite quotations, Psalm number 46 verse 10. No, be still and know that I am God. बेश्टें टेन्शन घेवन आबालाक जायनाका, शांत रावा, सुशेगाद रावा, जाणा जाया जेजूक सगळी खबर आसा. He knows it. पण ताचेर बाबाट दवरा. Have your confidence placed on Jesus. तेंच जेजू मार्था सांगता, भियो नाका मार्था, हांव हा न्हू, don't worry, just show me where it is. But this is the second thing, very weird, very strange behavior on Jesus, but still we learn lot of things from his delayed coming. आणि शेकीन तिसरो मुड्दो म्हणटा तो, हो आमचो जेजू 4 दीस लेट आयलो आनी 4 दिसांनी तो लाजाराक जिवंत करता. इंग्लीश भाशेन म्हणणी आसा, द करप्शन ऑफ द बेस्ट इज द वर्स्ट. आता आमी देवाची रोच ना. मनीस जावन आसा द बेस्ट क्रिएशन इन द होल वर्ल्ड. चोर करूंक जायना, दुसऱ्या रोच न्ही. पण जेन्ना एक मनीस मोता, तुमी जाणा, हांव जाणा, 24 वरांनी कसलो वास पडटा, कसली घाण पडटा मनशाची. ताकाच लागून 24 वरां जाली म्हणटच आमी ताका पुत्ता. पण इमॅजिन, आतां लाजरसाक 4 दीस जाले. इमॅजिन द स्मेल, कसलो वास, कसली घाण पडटली 4 दिसांची. ताका लागून मार्था भिलें आनी सांगता, नाका नाका, आसूं, तो ऑलरेडी मेलो, ऑलरेडी कुसला, आसूं ताका. पण जेजू ना. So this third strange, weird behavior on the part of Jesus, म्हणजे 4 दिसांनी तो ताका नवें जिवीत दिता. There is historical reason and also theological reason. त्या टायमार खंय, जेजूच्या टायमार जुदेव लोक चिंताले आनी मानून घेताले खंय, जेन्ना एक मनीस मेलो म्हणटोच ताचो आत्मो 3 दीस त्या कुडीचेर घुंवता खंय. 3 दीस. आनी त्या 3 दिसा भितर चान्सीस आसा, पॉसिबिलिटी आसा, तो आत्मो पोत्तून त्या कुडीन भितर सरोन जिवंत जावन. ताचें चिंतप तशें आसलें त्या टायमार. आमी जायत्या फावट पळयता, मेलोलो मनीस काशांतलो उठटा, वो लासूंक गेलोलो, उजो लागलो म्हणून उठटा, चलोन येता. आमी पळयलां. आनी थोडी अनकॉन्शियस जातात, कोमान वेतात, 1 म्हयनो, 2 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सांनी पडून जिवंत जालेली आसा. There are facts like that.
म्हणून हांगासर कितें घडटा, जेजू एक पॉइंट प्रूव्ह करूंक सोदता. कसलो पॉइंट? ही वॉन्ट्स टू मेक शुअर that Lazarus is really, really, really dead. Really dead. म्हणून कोणाच्याच मनात दुबाव ना, तो न्हिदला वा तो अनकॉन्शियस जाला वा तो कोमान गेला ना. सगळ्यांनी मानून घेतले सो तो दीस लाझरस खरेंच मेला, मरोंकूच ना, ताची कूड कुसली. आता लोकांकूय खबर आसली जेजून आनीक 2 फावटी आनीक 2 इन्सिडंट्स आसा, 2 मिलाग्री आसा. जेजू तांकां जिवण करता, नवें जिवीत दिता न्हू. आनीक 2 इन्सिडंट्स आसा ऑफ रेजरेक्शन ऑफ द लिटल गर्ल अँड द सन ऑफ 9, विडो ऑफ 9. म्हणून ती दोगांय जाणां ते 2 इन्सिडंट्स ती थोडींच ओर मेलेली, नॉट 4 days. हांगासर लाझारसाच्या जिवितान हांगासर तो 4 दीस मेला. So everybody believes that Lazarus is really, really dead. 4 दीस मेलोलो मनीस, कूड कुसलेली मनीस आता जेजू जिवोन कोत्ता. कित्याक? Because he wanted all those people who were present there to have faith in him. To have faith in him. ही मिलाग्री पळोवन तांचो बावाट वाडलो. हे सगळे जुदेव मारियाच्या बराबर फोंडाशी येयले, तांणी ही मिलाग्री विजमीत पळोवन तांचो बावाट वाडलो. तितलेंच न्हय, ओ लाझरस जितो आसतना जेजूचो इश्ट आसलो, फ्रेंड आसलो, ताच्या सांगाता भोंवतालो घडये, जेजू तांच्या घरा रावतालो घडये, तांगे जेवपाक वेतालो घडये, आनी घडये लाझरस ताचो बेनिफॅक्टर आसलो घडये, मे बी फायनान्सिंग ऑल्सो हिज ट्रिप्स. पण आता कितें आहा, इट्स अ डिफरंट स्टोरी. आता लाझरस नो हिज फ्रेंड, लाझरस इज अ विटनेस, अ टेस्टिमनी, अ गोवाय. म्हणून लाझरस वचून सगल्यांक सांगता, हांव मेलोलो, 4 दीस मेलोलो, हांव पुसलोलो, जेजून म्हाका नवें जिवीत दिलां. आय एम द विटनेस, हांव जन आसा गोवाय. म्हज्यो भयणी हो सगळो लोक जो आयलोलो फोंडाशी ताणें पळयलां, ती जावन आसा विटनेसीस. दॅट वॉज द रिजन वाय जीसस केम 4 days late. 4 days late. तर प्रितीच्या बाबड्यानो, आमच्या जिवितांत कसली ट्रेजेडी जावं, केद्याय व्हडली ट्रेजेडी जावं, ते दुयेंस जावं, ते मरण जावं, ते कितेंय जावं, बाबाट सोडचो न्हू, निराशी जावचें न्हू. त्याच जेजूचेर आमचो बाबाट आनी आमचें कॉन्फिडन्स आमी दवरुया. आमेन. देव बरें करूं.